Sata toni bogta ozurya tuji tera sudavi kurri bogta ama papiacha ora magalisano. जुनियाचो महिनो सुरू जालो म्हणतोच आमकां सगळ्यांक क्रिस्तावांक सान आंतोनीच्या नोवेनाचो आनी ताच्या फेस्ताचो आमकां उगडास जाता. हो व्हिडियो करता आसतना हांव चिंतालो कोण ह्या येद्या व्हडल्या भक्ताक पळको ना, कोण ताची नोवेना वो फेस्ता करूंक ना. सगळोच लोक सांत आंतोनीक वळखता, सगळो संवसार ताका वाकांडटा आनी ताचो उगडास करता. पूण उगडास दवरप आमकां गोंयकारांक ह्या भक्ता विशीं स्पेशल केरीत संबंद आसा. वो कसलो केरीत संबंद आमी सगळीं ह्या व्हिडियोन आमी पळया. प्रतिच्छा भावपणांनो, पुर्तुगाला मदे आनी आमच्या गोंया मदे जायतो संबंद आसा. पुर्तुगालान आमच्या गोंयांत सुमार 450 वर्सां 450 इयर्स राजवटकी चलयली आनी इतली लांब राजवटकी देखून आमचें जेवण खावप, आमची बिल्डिंगां, आमची घरां सगळीं पुर्तुगेज भाशेन जाली. आनी म्हणटूच लिस्बना मदें आनी गोंया मदें जायतो संबंद आसा. द लॉट ऑफ सिमिलॅरिटीज बिट्वीन लिस्बन एन्ड गोवा. 1195 वर्सा आमचो सांत आंतोन पुर्तुगालाक जल्मलो आनी थंयसर पुर्तुगालाक तो आगस्टीनियन खंयतान भितर सरलो 15 वर्सांचो आसतना. ताच्या उपरांत तो आमच्या वर्दीन फ्रांसिस्कन संस्थेन भितर सरलो आनी तो इटालियाक पावलो. पादुआ म्हणटा त्या जाग्यार देवाचे उतर ताणें परगडलें आनी चड फामाद जालो. आनी देवाचे उतर परगडटा आसतना खोरेस्माच्या दिसांनी खंय तो थंयसर निमाणे दीस सादता, निमाणो वेळ आनी प्राण सोडटा. जुनियाच्या तेरायेर ताचो मरणाचो दीस, ताकाच लागून जुनियाच्या तेरायेर आमी ताचें फेस्त करता. पूण ताचो जल्माचो दीस ऑगस्टाच्या 15 15 ऑगस्ट तो थंय जल्मता आनी आमच्या भारताक ह्या दिसा फ्रिडम फावो जाता. प्रितीश भावडो, लिस्बन मदें आनी गोंया मदें इतलो संबंद आसा देखून आमकां गोंयकारांक दिसता की हो सान आंतोन आमचोच म्हूण. वी फील सो क्लोज कनेक्शन विथ लिस्बन दॅट वी फील दॅट सेंट एंथनी इज वन अमंग अस आनी ताकाच लागून आमकां बरें दिसता आनी आमकां ताचो चड मोग आसा. म्हाका दिसतालो आमचो भाग्य आंतोन आगोस्तीन मोठान भितर सरलो. पूण ताच्या काळ जाण शिस्ताले ताका एक सपन आसले एक मिशनार जावन आनी तो असो चिंता आसतना आमच्या फ्रांसिस्कन संस्थेचो स्थापनार बाग्योन आसिसीचो फ्रांसिस आमच्या 5 प्रात भावांक मॉरोको म्हणटा त्या देशान धाडटा मिशनार कशे. आनी सान आंतोनी ह्या 5 मिशनाराची मातशी ओळख आसली. जेन्ना ते मॉरोको वेतात देवाचे उतर परगडटात तांकां मार्तिनाचो मुकुट मार्टर्स क्राउन फावो जाता आनी हे 5 मार्तीर सान आंतोन आसा त्या पायंतान तांची मोडी पावतोच सान आंतोनीक एके भाशेन भोगता हांवें आतां कशे भाशेन मिशनार जावंकूच जाय. म्हणटच तो निशेव घेता, आपल्या वडिलांक सांगता, अगुस्तिनाची संस्था सोडटा आनी आमच्या संस्थेन फ्रांसिस्कन संस्थेन भितर सोडटा. भितर सरल्या उपरांत
तो आपल्या वडिलांक सांगता धाड म्हाका मारोक हो एक मिशनार कसो आनी वेता मिशनार कसो वेता पृथ्वीच्या नांव इंग्लीश भाषेन म्हणणे आसा मॅन प्रोपोजीस गॉड डिस्पोजीस म्हणजे आम्ही जायतें चिंतता जायते फावटी उरफाटेन जाता बोलतेन जाता आनी अशें घडलें आसा ना तोणीच्या जिवितांत तो मोरोको पावंक ना तुयसो दुयेंत पडलो आनी ताका पोत्तून येवचो पडलो आनी पोत्तून येता आसतना तो पुर्तुगालाक पावना कित्याक जोडमोण येवन तुफान जावन ताची बोट इटालियाक पावता आनी तो इटालियाक पावता इटालियाक पावल्या उपरांत थंयसर आमच्या फावंडराक स्थापनराक आसिचो बाग्योन फ्रांसीस ताका मेळटा आनी बाग्योन फ्रांसीस ताका एक थिओलॉजी प्रोफेसर कसो नेमता शिकोवंक परवानगी दिता आनी तेच भाशेन तो प्रेगादोरूय जावन पावता कसो तो प्रेगादोर जालो ते तुमी जाणात पूण आमचो सांगातून एक प्रोफेसर कसो एक वडील कसो आनी एक प्रेगादोर कसो पादुआ ह्या गांवांत तो वावुरलो हांवें तुमकां कित्याक सांगता कित्याक हे फ्रांसिस्कन मिशनार आमच्या गोंयांत पावले सुमार 1555 वर्सा ते गोंयांत पावन बार्देजांत ताणी तिकान केले आनी बार्देजांत येयल्या उपरांत ताणी बार्देजांत जायत्यो फिरगोज्यो कपेलां बांदल्यो आनी ह्यो थोड्यो फिरगोज्यो कपेलां सानातोरीक ताणी भेटयल्यो आनी ताकाच लागून ह्यो ज्यो सोपल्यो इगोज्यो कपेलां फ्रांसिस्कनांनी बांदलेल्यो तांतून आमकां पळोवंक मेळटा स्टॅच्यू मुर्ती पिक्चरां आर्ट फ्रांसिस्कन सांता भक्तांची बोकरून फ्रांसिसाची आनी सांत आंतोनीची आमी फ्रांसिस्कन कापुचीन गोंयांत 1936 वर्सा आयले पूण 1942 वर्सा आमी आमचे तिकान मोंतेगिरी म्हापसा थंयसर आमी केले कित्याक तो दोंगर ऑलरेडी सांत आंतोनीक भेटयलो आमच्या गोंयांत सांत आंतोनीक भेटयलेल्यो जायत्यो फिरगोज्यो आनी कपेलां आसात बार्देजांत गेल्यार शिवोली वागादोर तिराको आनी तेच भाशेन साश्टी येत जाल्यार चिंची जावं बेनावली जावं चांदोर जायतीं कपेलां आसात ह्या सगळ्या फिरगोज्या आनी कपेलां मदें दोन हॉटस्पॉट आसात बार्देजांत गेल्यार शिवोली आनी साश्टी गेल्यार देवसा चिंचणी तर पळय ह्या दोन व्हिडियो हे आमचे भाव तुमच्या मुखार दवरता ह्या दोन हॉटस्पॉट जाग्यांची हिस्ट्री प्रितीच्यानो ही जावन आसा सान आंतोनीची इगोज जी आसा शिवोले गांवांत हांगासर सान आंतोन जायत्या लोकांक पावता तांच्या गरजांनी जायत्या जाणांक मागलेले उपकार फावो जाल्यात तेकाच लागून ह्या इगोजेन जायतो लोक येता बो करून मंगळारा दीस हांगासर नोवेना जाता ह्या इगोजेन सान आंतोन आमचो सगळ्यांचो आवडीचो भागीमोन आनी ताचे उद्देशी जायत्या जाणांच्या जिवितांत बरेपण फावो जाला इश्टाणू तुमी पळयतात ती फिरगोज जावन आसा शिवोलेची सान आंतोनीची फ्रांसिस्कन भावांनी 1568 वर्सा माय दे देवस म्हणगे देवाचे आवयक भेटयलेली इगोज बांदली पूण 32 वर्सां जाल्या उपरांत लोकांचो आंकडो वाडलो देखून नवी इगोज बांदून चिंतलें पूण वाव सुरू केल्या उपरांत एक लांब भिराकूल पारो सोरोप हांगा थंय दिश्टी पडटालो पाद्री आनी बांदपी सारकेच भियेले शेकी सांत आंतोनीक फुडें घालून बिगारान मागणें भावाच्यान केलें दुसऱ्या दिसा सकाळीं मिसाक तयारी करतना वेदी सेवक बिगाराक सांगता की तो पारो सोरोप सांत आंतोनीचे मुर्तीक घुस्पोन आसा म्हूण हाजीर आसलेल्या लोकांनी ताका मारलो आनी सोरपाचे खोत पयस जाली ही खबर मागीर सगळ्या बार्देजान फांकली हजार 1560 वर्सान साश्टीन क्रिस्तांवपण आयलें मिशनार जेन्ना देवसुवांत आयले तेन्ना ताका आगवड लागले नदी पार करून
परत व्हडली वचून मीस पेटोवन अदीक करून पावसाच्या दिसांनी आनी मेल्ल्यांक व्हरून देखून तांणी ह्या जाग्यार कपेल बांदले आनी ते सात हातूंत पेटयले. देसुवान साश्टींक सात हातूंत खूब फामाद. दोर मुंगळार हजारांनी लोक हांगा मिसाक येता आनी सांत आंतोनीच्या पांयाशी मागणें करता. सांत आंतोन जावन आसा आदारी आनी वाट दाखोवनार सगळ्या गरजेवंतांक आनी आवडट्यांक. जायत्या जाग्यांचेर आनी जायत्या फिरगोजांनी आनी कपेलांनी सांत आंतोनीची मुर्ती आसा व ताचें देवोसांव चलता. पूण ताचें देवोसांव शिवोली आनी देवसाक सोर करूंक जायना. हे दोनूय जागे जावन आसा सांत आंतोनीचे हॉटस्पॉट कनेक्शन. इश्टानो, इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, लोकांक ती याद जाता जेन्ना तांच्यो वस्तू सांडटात व कोणूय चोरून व्हरत जाल्यार. ती म्हणणी म्हटल्यार, टोनी टोनी कम अराउंड, समथींग इज लॉस्ट कांट बी फावंड. टोनी टोनी कम अराउंड, समथींग इज लॉस्ट कांट बी फावंड. वय भयणी भावांनो, जायत्या जाणांच्यो वस्तू सांडलेल्यो परतून मेळल्या. तुमचे मुखार दवरता असल्यो थोड्यो काणयो. म्हजी व्हडली मांय सांत आंतोनीचो भरपूर मोग करी. कित्याक काय म्हणल्यार आयका तिची काणी. गांवांत बेरपाटीची जावन सदांचे भाशेन वेळेर न्हांवपाक गेल्ली तेन्ना तिचे भांगाराचे कानांतले सांडटा. बरीच बेजार आनी खोती जावन सांत आंतोनीक फुडें घालून भावातान ती मागता. दुसऱ्या दिसा पोतून वेळेर वचत जाल्यार एक दोर्याचे लार मारता आनी तिचे कानांतले तिच्या पांयां कडेन पावयता. एक दीस म्हज्या 50,000 रुपया सांडलोले. हांवें देवसुवाक सांत आंतोनीच्या कपेलान वचून सांत आंतोनीची मोजत मागली आनी दुसऱ्या दिसाकूच हांव म्हज्या घराच्या फाटल्यान बोलकांवान काम करता आसतना एका कपड्यान गुंठलायलोले ते पयशे म्हाका मेवले. हे पासत हांव सांत आंतोनीक नमन करता आनी देवा कारगां दिता. आय एम स्टँडींग एट द मिरेकल स्टॅच्यू ऑफ सेंट अँटनी एट तामसोड्यार ऑन द बॉर्डर ऑफ चिकाली दाबोली विलेजीस इन मोरमगांव. ल्हानपणी तान हांव जाणा कितली भाग्यवंती सुवात दर मुगळारा भावार्थान ताच्या देवासान करून क्रिस्ती आनी हो क्रिस्ती हांगा सुरू येतात. सकाळी ते रात पळयात देवी घालून आपले हात उकडून भावार्थान मागतात. काळजी धरून आपल्याक मागलेलो उपकार फावो जातलो म्हणून सांत आंतोन मिलाग्रीच्या ही कोविडाची पिडा आमच्या गोंयांतली भारतांतली आनी आख्या संवसारांतली पयस कर म्हूण आमी मागता. आय एम फ्रॉम शिशिनी. वन्स आय मिसप्लेस माय हजबंड्स चेन अँड सर्च इट एव्हरीवेअर व्हेअरएव्हर पॉसिबल प्लेसेस आय यूज्ड टू कीप. नियरली 15 डेज आय कुडंट ट्रेस इट अँड आय वॉज व्हेरी टेन्स्ड अँड वरीड. वन ट्यूसडे आफ्टर द रोजरी वी सेंग द हिम ऑफ सेंट अँटनी अँड द वर्स विच सेज लॉस्ट थिंग्स to be found, I sang it with full faith. And soon after the hymn, my inner voice urged me to go to the cupboard. And there it was located in seconds. Praises to Saint Anthony. Ata zanan tumi Saint Anthony kityak itlo famat poito? Tache lost and found connection chod got asa. Maglolo upkar miyotats. Ani ami muncha आमच्यो वस्तू सदां काल सांडटा म्हणटोच आमकां सदां काल सांत आंतोनीचो उगडास येता. इतलेंच न्हय, जायते पावटी जेन्ना लोकांच्या जिवितांत ओनियाय म्हणगे इनजस्टीस जाता, कोण बोंगलांडा घालून दुसऱ्यांचें नांव उबयता, तेन्ना पासून लोक वाती पेटोवन दिमी घालून रोडोन मागतात. आनी खरेंच तांकां नियाय म्हणगे जस्टीस मेवता. चोर नागोणे गातकी संपडटात. जायते पावटी असले मनीस आमच्याच घरांत आसतात. असो जावन आसा आमचो सगळ्यांचो अनुभव. भयणी भावांनो, पुर्तुगेजांनी आमकां पांव करूंक शिकयले. पुर्तुगेज गेले आनी ते पोदेरूय गेले. आदिल्या भाशेन तसले पांव आमकां आनीक मेळनात. पूण मुंगलार आयलो म्हणटोच पांव दे सांत आंतोनियो आमकां उगडास जाता. ताची काणी अशी, 12व्या शेंकड्यान 1263 फ्रांसाक घडलेली घडणी
गोरिबांग पांव दिवपाची ही परंपरा 12व्या शेकड्यान सुरू जाल्ली. एके वस्तोरेन मागलोलो उपकार मेवलो म्हूण दिनवासी काळजान सदांच ती उंडे घेवन इगोरजे वेताली उंडे गोरिबांग दिवंक. मागीर थोडीं वर्सां जाले उपरांत ही संवय बंद केली कित्याक उंड्यांचो इबाड जावंक लागलो. जायते पावटी तशेंच घडटा. फ्रीली गिवन इज फ्रीली डिस्पोज्ड म्हणगे आमकां फ्री मेवलेल्यो वस्तूंचो वालोर आमकां कळना. आमच्या गोंयां शिवोली गोरजेन असोसियासांव दी कारिदाद पांव दी सांतो आंतोनियो 1924 वर्सा स्थापलेलें. आतां कांय कोपेलांनी गोरिबांग म्हूण न्हय पूण सांत आंतोनीचें एक बेसांव कशें मुंगलारा दिसा पांव दितात. इश्टनो, आमची जाणटी जाण आसतली आमच्या गोंयांत आमच्या पुर्वजांनी एक दोवे फूल सांत आंतोनीच्या मानांक भेटयलेलें आसा. ताका गोंयकार म्हणटात सांत आंतोनीचें फूल. ताचो फोटो ह्या व्हिडियोन तुमकां पळोवंक मेवता. हीं फुलां चडशीं पावसांत जातात पूण सदां उदक घाली जाल्यार तीं केन्नाय फुलतात. ह्या फुलांचेर नदर मारी जाल्यार ह्या भक्ताची याद आमकां जाता. उगडास दवरचो, सांत आंतोनीच्या मुर्तीचेर सदांच एक लिली एक दोवें फूल आसता. मोगाच्यानो, आमच्या गोंयांत आनी एक परंपरा आसा भाग्योन आंतोनीच्या नांवान. आदल्या तेंपार तुमकां उगडास आसतलो, जरी तर पावस डिले जालो जाल्यार आदलो गोंयकार सांत आंतोनीची मुर्ती घेवन सांत आंतोन पावस घाल म्हूण पुरसांव काडटालो. बार्देजांत थोड्या जाग्यांचेर आल्दोना आनी आसनोरा लोक तोकलेर फातर धरून आंतोनीची गायनां गावून पुरसांव काडटाले. आनी जरी तर मागणें करून पावस पडोंक ना जाल्यार ती आंतोनीची मुर्ती उदकान भरलेल्या बालदेन ना जाल्यार बांयत घालताले आनी पावस पडटकच ती ते भायर काडटाले. पळयात गोंयकारांनो, आमचें खेरीतपण ह्या भक्ता थंय. आतां तुमचे मुखार दवरता आमच्या पुर्वजांचें गीत सांत आंतोन पावस घाल पावस घाल. सांत आंतोन बेसांव घाल बेसांव घाल बेसांव घाल. सांत आंतोन बेसांव घाल बेसांव घाल बेसांव घाल. सांत आंतोन वीर गो इस्कोलाचो भुरगो. सांत आंतोन वीर गो इस्कोलाचो भुरगो. सांत आंतोन आल्तारार पावस काल संवसारार. सांत आंतोन आल्तारार पावस घाल संवसारार. मोगल स्टनो, ही सांत आंतोनीची मुर्ती वो स्टॅच्यू तुम्ही जायते फावटी पळयला आसतलो. आयज इल्लीशी शिकोण ह्या स्टॅच्यू वयर हांव तुमकां दिवंक सोदतां. पयल्या सुवातेर आमी पळयता भाग्योन आंतोन सारको तरणाटो भुरगो कसो ही मुर्ती दाखोवन दिता की तो भुरगेपणार मेलोलो. वेन ही डायड ही वॉज ओन्ली 36 इयर्स ओल्ड. तेच भाशेन ताच्या हातान एक फूल आसा, ताका आमी म्हणटा लिली फ्लावर. हें फूल दाखोवन दिता आमच्या भाग्यवंताचे निर्मोलपण, प्युरिटी ऑफ लायफ. तेच भाशेन ह्या सांताच्या हातान एक बायबल दिश्टी पडटा. हें देवाचें उतर आमकां खुणायता की सांत आंतोन जावन आसलो एक व्हड्यांतलो व्हडलो फ्रेगादोर. ही वॉज पावरफूल प्रिचर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. आनी त्या बराबर बाळू जेजू सांत आंतोनीच्या हमकेन दिसता. हें आमकां दाखयता खुणायता की भाग्योन आंतोन जेजूच्या मनीसपणाच्या जिविताचो मोग कोत्तालो. ही वूड लव द ह्युमॅनिटी ऑफ क्रायस्ट. आनी बाळू जेजू ताच्या हमकेन खेळटालो हें आमकां खुणायता. तेच भाशेन हो ब्रावन हॅबिट भाग्योन आंतोनीचो हांवूय तो घालून आसा. ती खुणायता पयलो तो ऑगस्टिनियन कॉयनकान भितर सरलो
आणि मागी तांची वॉर्द सोडून तांचे कॉइन सोडून तो आमच्या फ्रान्सिस्कन मोठा भितर सोदता. ताकाच लागून हो कॉफी कलराचो ब्राउन हॅबिट तेंकू नायता. जायते आमचे गोंयचे थारवोटी आणि रापोणकार आपल्या संगाता ल्हानशी आंतोनीची मुर्ती ना जाल्यार नोवेनाचे कागद काडतेल वो भक्ताचो फोटो आपल्या बॉल्सान वो बॅगान घालून व्हरताले. कित्याक सान आंतोन जावन आसा आस्कारी पेट्रन थारवोट्यांचो रापोणकारांचो आनी पोयंट करतल्यांचो. तेच भाशेन जी पिडेंत आसात दुकांत आसात बेकार आसात गोरबेस आसात थिवूय सांत आंतोनीक उलो करतात. कित्याक सांत आंतोन तांचोय आस्कारी. सेंट एंथनी इज अ पेट्रन ऑफ सेलर्स फिशरमॅन ट्रॅव्हलर्स पुअर पीपल सफरिंग पीपल एक्सपेक्टंट मदर्स अँड इवन ऑफ बॅरन विमेन. मगाच्यानो सांत आंतोन खरेंच एक बोल्डवंत आनी बोलिस्ट भक्त. इज अ व्हेरी पावरफुल इंटरसेसर इंटरसिडींग ऑन बिहाफ ऑफ अस. सो लेट अस नाव प्रे द नोविना प्रे. इश्टानो खरेंच सांत आंतोन आमची मागणी आयकता. ताका उलो करी जाल्यार तूं आतां मागण्यांच्या मनान हे फोलादीक नोवेनाचे मागणें करुया. भोव फोलादीक मागणें सांत आंतोनीक. हे भाग्यवंता सांत आंतोन भक्तां मदें भोव बोल्या आनी मोबाला. त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय तूं त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवेन तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. ह्याच संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक थंय उतर गरजेवताचें मागणें आयकूंक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्लासाची मागणी तुजे सोबे केदनांच निरफोळ जाली नांत. पिडेवंताक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू पोरत्यो मेळत दुखां चडफडटेल्या सोवें तुजें काळी चुचुरतालें. दुखवलेल्या काळजांतली विलापाची मागणी आयकून मेल्ल्यांक पोरयान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरीने जो तसली वस्त नासली बारावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिस्थाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावो नेजो आसले. दिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थांय बोवूच फलादीक म्हूण जाणो जावन हांव दिमियेर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगल्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. इश्टानो हांगा तुजी गरज सांगची. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पोरयान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावंचो ना. कित्याक व्हरतलोय न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान वड्यांतल्यो मिलाग्री करतालोय. ए बो मोवाला आनी मोगाला भोगता सांत आंतोन तुजें काळी सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळखा जेजूच्या कानांत जो दादोस जालो तुजे विंगीन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळोंक उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोल आनी दिनवासी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. इश्टानो एक आमच्या बापा एक नोमान मुरे आनी अनुद बापाक सांत आंतोनीच्या मानांक म्हणची. भयणी बाबानो तुमी सगळीं जी सांत आंतोनीची नोवेना करता फेस्तां करता मागणी करता तुमचेर हांव आशिर्वाद घालूंक सोदता. देव बापाचो देव पुत्राचो आनी देव पवित आत्म्याचो आशिर्वाद भाग्यवंत आंतोनीच्या विनवणेन तुमचेर तुमच्या घराब्यांचेर आनी तुमच्या फिरगोंच्याचेर सदांच आसूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावी आमेन.